सगळे मनीस वडसवलान सगळे कामगार शिकपियात सगळीं भुरगीं बाळां सगळीं नेण्टी पोरां भावानो भयणीनो जेजू क्रिस्ता सोरशेया ताचे वाटेर चलोंक या ताच्या मोगान रावोंक या खुशाल बोरीत वो दुखांत गिरेस्कायेन वो दुबळेंत जोयती वोहंत ओ पिडेर खालतेपणान बोडायेन भावानो भयणीनो जेजू क्रिस्ता सोरशेया ताचे वाटेर चलोंक या ताच्या मोगान रावोंक या. आयज आमी मागणी करुया फ्रांसीस फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत. तेच परी मागुया पेजल नरोना हाचे बरी भलायकी खातीर. तेच परी मान दिवया पवित्र आत्म्यांक. मान दितात इंद्र भवन बिल्डिंग नंबर 5 रावपी. तेच परी मागुया जोएल सेक्वेरा हाचे बरी भलायकी खातीर. आनी तेच परी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणी करुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दुखदोरतेऱ्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोकायलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सासणाच्या आनी काकूतकारा देवा तुज्या पुताक आमी दावी मेळूंक वेताव. संवसारीक कोरण्यो आमचे वाटेर आडकोळ जायना जावच्याक सर्गेचे जाणवायेन आमची मनां उजवाडाय. हे परी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाचे वांटेली आमकां कोर. या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. म्हजे पोटचेक बुजवण दियात तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसालेच्या काळजा कडेन उलयात आनी ताका उलो करून सांगात तिचे चाकरेचे दीस संपले. तिच्या पातकांचे फारीकपण जालें. सगळ्या तिच्या खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणें भोगली. एक ताळो आर्दोटा. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्यान देवाक एक नीट राजमारोग करून दवरात. सगळीं फालकां बरोवन येवं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकल पडून दी. सगळीं उंच खडपां सपाट जमनीन जावं दी.
आनी सगळ्या लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक हीं उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतलीं. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकाराक व्हडल्यान ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार. जुदाच्या नोकरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पदवेन येता. आपल्या बळान सगळें तो आपल्या ताब्यान कोत्ता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळी चिनी ताचे फुड्यान वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या इंडाक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढकुर्ल्यांक उखलता. तांकां आपले खांकेक मारून व्हरता आनी पोराक काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें, तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकोता. कळेंत शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक मेळटात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगीन घेतात. विस्वाशीपण बुयींतले उपजतले. स्वर्गांत थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्यवंत पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचप. भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, ही एक वस्त तुमी कधीच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळाव कोत्ता म्हूण सांगतीत, पूण सर्वेस्पर आपणें बसायलां तें पाळूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणीकायेन वेंगोयता. कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस एक चोर कसो येतलो. त्या दिसा मळब गोणगोणान नाच जातले. सृश्टीचे दाटू उज्यान कडोन वेतोले. पृथ्वीचो आनी तातूंत आसलेल्या सोपटाचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब आकटें जावन नाच जातले आनी सृश्टीचे दाटू लासून कोट्टले, तो देवाचो दीस वेगळी पातकावीन आनी भक्तीवंत जावंक जाय. आमी नव्या मळबाची आनी नव्या पृथ्वीची वाट पळयता. कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या भाव भयणीनो, तें म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक तांकां तितले उमेदीन निश्कळंकपणान आनी गुन्यांवाविणें जियोंक वावरात. देवाचें उतर हें, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. ताचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. आख्खे मनशाकुळ देवाचें तारण पळयतलें.
Sorvesporak zoi, zoi, sorvesporak zoi. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं मार्क पोरमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान देवाच्या पुता जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सुरू जाता अशें आयसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकार बरयलेलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुताक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो अरण्यांत आड्डे देलांचो ताळो सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात. ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकाचे बोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलणेचें स्नान परगटून आयलोलो जो हांव अरण्यांत दिश्टी पडलो. आख्खो जुदेयाचो प्रांत आनी जेरुसलेमचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जोर्दान नदीन ताच्या हातांतलें तें स्नान घेतालो. जो हांव उंटाचे लोवणेचें आंगावलें न्हेसतालो आनी तोळ आनी रानवटी म्हूण खावन जियेतालो. भाशण करतना ताणें म्हळें, म्हज्या फाटल्यान म्हजें वन बळवंत एकलो येता. सरपट पडून ताच्या वाणाची वाडी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां खरें, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाळ भाव भयणीनो, आयसाया प्रवादी आमकां वाट तयार करूंक सांगता. सर्वेस्पराची वाट तयार करात. कशें करी? फाल्की बरोन येवंक दी. फाल्की म्हणजे कितें? फाल्की म्हणजे आमच्यो बऱ्यो करण्यो ज्यो आमी करूंक जाय, त्यो अदीक आनी अदीक बऱ्यो करण्यो आमी करून ती फाल्की भरोन येतली. आनी पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल पडोवन दी. पर्वत आनी दोंगर कसले? आमच्या वायटापणाचे, आमच्या पातकांचे. ते आमी कातरून उडोवंक जाय. म्हणजे एकाच उतरान आमचें वायटापण आनी पातकां पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. आमच्यो वायट संवयो पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. एक बरी आमच्यान आमच्या सोम्याची वाट तयार करूंक जाता ताच्या येण्याक. दुसरें आमी पळयता, भाग्यवंत पेद्रू दुसरे चिटीन सांगता, सगल्यांनी आपली चाल बदललेली ताका जाय. कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. आमी जरी तर आमी पातकाचे वाटेन आसाव, आमची चाल आमी बदलूंक जाय. आनी तो फुडें सांगता, तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भक्तिवंत जावंक जाय. उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यांवाविणे जियोंक वावरूंक जाय. आनी शेकी मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां उदाहरण मेळटा जोआंव बावतिस्ताचें. पयले सुवातेर ताच्या सादेपणाचें. उंटाचें लोवणें आंगावलें न्हेसतालो, तोळ आनी रानवटी म्हूण खावन जियेतालो. सादेपणान जियेतालो. आमकांय आपोवणें आसा सादेपणान जियोंक. आनी दुसरें, ल्हानविकाय. जोआंव बावतिस्त म्हणटा, म्हजे फाटल्यान म्हजें वन बळवंत एकलो येता, तो जेजू. ताच्या वाणाची वाडिका सोडूंक म्हाका फावना. इतली ल्हानविकाय जोआंव बावतिस्ताची. ओय मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें वायटापण पयस करूंक
प्रयत्न करीत रावुया, अदीक बऱ्यो करण्यो करूंक वावरुया, ल्हानविकायेन आनी सादेपणान चलुया आनी हे परी जेजूच्या येण्याक तयार रावुया. आमेन. सोत मानता देवाक सोडपोतवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंकवार मारये ताणें जल्मलो, पोसपिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका क्रुसांत सोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोडपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां आमच्या स्वर्गीच्या बापाक आमची थोडी मागणी उबारुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचे पवित्र सोबेचे फुडारी आपले पोरचेक देवाच्या दयाळ मोगाचे आनी बुसवणेचे दूत आनी गोवाई सांग बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचे सरकारी वडील नीत स्वताच्या मार्गात चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोडूंक तांकां जाणवायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचे जिवीत दिसान दीस पातका विणांनी भोगती वोन सांग आमकां कुरपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ओ क्रिस्तियाण्याचो काल देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी कालसाण वळखून आमी सोमयांक घेवंक आमच्या कालसाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान बोर म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्यो खासगी गरजो आतां आमी करुया. भोव मोगाच्या बापा, तूं जावन आसाय काकुतीचो सागोर आनी बुजवणेचो आसरो. ल्हानविकपणान आनी विस्वासान तुजे सोवे आमी उबारलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो बेठयता पृथ्वीन दिला मनशा बावरान केला तो सातलो जिविताचो उडो सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठोयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक सोय सोय सासना सासनांक देवाक सोय सोय म्हज्या भावभयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत वेदार देवा बापाक मानतात तसलें साव म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दयाळ बापा, खालत्या कालसांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्ही जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोब गोरसांनी काकुतीन आमकां आदार दी. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोडपोत वेदारा आनी सासनाच्या देवा सदकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासायलेलें तेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोलतोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गानी संसार भरल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. ते स्पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोराक.
Pavartazo good purgotuya, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu novian yetolo. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडबुणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवून बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन सुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोटकाली तुका मानावल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा, सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर बागांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोमया जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोळुंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक
हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. आमी दुखांत आनी कोश्टांत आसतना आमचो बाबाळ तुणो जाताना आमचे मोदें दुस्मानकाय आसतना आमी साणो तूं आमकां पावतलोय. आमी साणो तूं आमकां पावतलोय. आमी पिडेंत आनी बुकेंत आसतना सगळे मनीस आमकां सांडटाना आमी मरणाच्या वेळार आसतना आमी साणो तूं आमकां पावतलोय. आमी साणो तूं आमकां पावतलोय. सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दयेन आयक. ही पिडा पोसोडल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर, नर्स आनी सेवेकारां. हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बळेपणा खातीर निस्पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुटान वांटो दिवंक घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लोकडूंक आमकां शिकय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोडपोत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बाळकाचे येसू यो तूं यो. बाबा भयणीक सोडूंक यो. पातोक आमचें काडूंक यो. संवसार सगलो बोलूंक यो. मोगाल भाव भयणीनो, देव आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.